बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. हर ग बापा तुझे कृपे खातीर तुझ्या दये खातीर हर ग बापा तुवें आमचो जिवितांत हरे दिसा हरे घडी तूं करचे सर अद्भुत मात कार्य खातीर तुझ्या दयेन तुवें आमकां सर्वांक हांगा तूं हाडल्या का तूं हर ग पाठयतना तुझे उतर सांगता खंय दोग वा तेग म्हजे नावे सांगता मेळटा ते आसा म्हूण बापा ह्या तुज्या हाजीरपणाक हर ग पाठयता आसतना आयचे दीस आम्हा सर्वांक तूं फावो केलाय बापा ह्या तुज्या मोगाळ भुरग्यांक कसले आत्मी कान तूं दिवचें म्हूण तूं आशेताय तें आलोचन म्हज्या मोतेर क्रिएट करन तें आलोचन उतर जावन म्हज्या जिबेर तुवेंच उलोवच्या खातीर हर गा पाठयता प्रत्येकान म्हज्या वोकल कॉर्ड मेमोरी हे एंटायर एटमॉस्फियर तुका समर्पण मागता आसतना पवित्रात्म्या संपूर्ण तूं कंट्रोल केल्ल्या खातीर हर गा पाठयता सोडोंदराच्या नांवान सोमे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें मागला सर हे घडीच घेतला म्हूण विश्वास मागता मोगाळ आमच्या बापा लागीं आमेन आमेन आमेन. प्रेज गॉड हालेलुया. सो देव मोग जावन आसा देव मोग जावन आसा आमी कितलेय पातकां केला रे देव आमकां शिक्षा दिना कित्याक म्हळ्यार देवान ऑलरेडी ताच्या पुताक धाडन ताका शिक्षा दिला. प्रेज गॉड. सो एक व्यक्ती पाता करता आसतना ताचो थंय आसतो तो पवित्र आत्मो ताका शिकयता आळे पुता तूं पाता कर नजो कित्याक तूं नितिवंत व्यक्ती कित्याक तूं देवाचो भुरगो म्हणून कदना हे व्यक्ती त्या ताळ्याक तो ताळ आयकता आनी त्या फॉर्मेट जियेता जो कितें देवान ताच्या जिवितान येवजण दवरला तो येवजण पूर्ण करूंक साध्य जाता. प्रेज गॉड हालेलुया. सो मागणें म्हळ्यार हांव देवा वट्ट सोमकोंक आसचें एक वाट जावन आसा. ओके आनी एक रिती सांगचें तर ह्या संवसारांत सर्ग राजाचो प्रभाव पडोवंक देवान मनशाक दिल्लो एक कानुनात्मक वाट जावन आसा. आनीक व्हेरी शॉर्ट आनी सिंपल वे सांगचें तर देवान म्हाका कितें दिवचें आसलें तें सर संगती जेजू क्रिस्त मार्फा दिला आशिल्लें. जो कितें देवान दिला ते हांव स्वीकार करूंक वेच्या त्या हंताक पावचें जावन आसा मागणें. प्रेज गॉड. बट मस्त जण सांगलें आयकलां प्रेयर एक व्यक्तीचें जीवन चेंज करीत म्हणून बट एक व्यक्तीचे मागणें ते सुवार्थेच्या उतरानुसार ना तर तेंत मागणें ताचे फ्युचर पाड करता. प्रेज गॉड. देखून एक मागणें करता आसतना आमकां सारकें जाणवें आसाचें कितें म्हळ्यार हांवें करचें मागणें सुवार्थानुसार आसा गी वा ना गे म्हणून. जर हांव दुसऱ्या खातीर मागणें करता ते देवाच्या उतरानुसार ना तर त्या व्यक्तीचे फ्युचर त्या व्यक्तीचें भविश्य हांवेंच पाड केल्लें बरें जाता. प्रेज गॉड हालेलुया. देखून बायबलांत खंय बरोवना तुजे मागणें तुका अद्भुत करता म्हणून बट बायबलांत बरयला एक विश्वासाच्या मागणें तुज्या जिवितांत अद्भुत करता. एक विश्वासाच्या मागणें एक व्यक्तीक पिडा गुण करता म्हणून वय मग. प्रेज गॉड हालेलुया. तर विश्वास म्हळ्यार कितें आन्सर करीत ग. विश्वास म्हळ्यार कितें आमी मागता पळय भवर्ताचे प्रमाण विश्वास वा भवर्त सेम जाता बट विश्वास म्हळ्यार कितें वा भवर्त म्हळ्यार कितें सिस्टर सांगीत. ओके आमकां मेळटा म्हणून पातूंश. ओके ओके ते होप्स जाता एक्चुली इट इज होप्स म्हळ्यार फ्युचर म्हाका मेळटलें म्हणून मेळोंक पुरो मेळनासलें म्हणून. ओके व्हडलें. ओके प्रेज गॉड. बट इब्रेकारान बरयला 11:1 तातूंत सांगता कितें म्हळ्यार विश्वास म्हळ्यार दोळ्याक दिसनातले पात्योंचे जावन आसा विश्वास. फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां सांगता तुमचे त्या सायडीक कोण बसला चेऱ्यांत मावशी इलन कोण गी दोग जाण बसलांत. ओके फाटल्यान कोण गी रावलांत. ओके सो एक करेक्ट सांगलें आशिल्लें जेजू आसा म्हणून. देवाचें उतर सांगता खंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटा थंय हांव आसा म्हणून. ती त्या सायड सांगली कितें म्हळ्यार दोळ्याक कितें दिसता तें पातयलें बट ह्या सायड सांगता आसतना ती विश्वास उलयली जेजू आसा म्हणून. ते जावन आसा विश्वास म्हळ्यार आमकां दोळ्याक पळोवचें कन्न ते साक्षात जावन आसना विश्वासांत
विश्वास सांगता आसतना ते खंयचे साक्ष आदार आसना पूण देवाचे उतर साक्ष देखून तुमी सांगले ते जेजू आसा म्हणून. आनीक सांगता जेजू कीर्तनकार 91:10-11 सांगता तुज्या वाट्यांनी तुका रक्षक म्हज्या दुताक धाडला, तुज्या पांय पात्राक आदाळना शे ते तुका सांबाळ धरतले. दुतांनी तुमच्या भोंवतणी आसात. ऑफकोर्स हांवें दोळ दिसानंत पूण हांव पात येता देवाचें उतर कितें सांगता तें पात येता म्हळ्यार देवदूतांनी म्हजे सांगात आसा ते म्हाका राखतात म्हणून. तेच जावन आसा विश्वास. प्रेज गॉड. हालेलुया. गोसले मग म्हळ्यार ते खंयचे तुजे फिजिकल खंयचे एविडेंस आसना जाल्यार तूं देवाचें उतर सांगता देखून हांव पात येता ते जावन आसा विश्वास. फॉर एग्जाम्पल आतां एकल्याक 10 रुपये आसा तो ताजे 10 रुपयांतले एकलो दुबलो विचारता म्हाका पयशे दी हांव तुका कांय ना म्हणून. 10 रुपयांतले 7 रुपये दिता तेन्ना कितलो रुपये उरता? 10तले 7 रुपये एकल्या दिता दुबळ्यांक कितलो रुपये उरता? 3. ओके. आतां 3 रुपये म्हणून आमी खंय शिकिल्ल्या? इस्कॉलांत वचून वय मू टिचर मू गोत्तू ना जाल्यार मारून बोडोवन शिकयला 10 तावन 7 रुपये काडल्यार 3 रुपये म्हणून वय मू. एक गणितशास्त्र संवसाराचें गणितशास्त्र कितें शिकयता म्हळ्यार 10तले 7 रुपये दिला दुसऱ्यांक 3 रुपये म्हणून. पूण बायबल कितें सांगता म्हळ्यार 10तले 7 रुपये तुका दुसऱ्यान दिल्यार तुका 700 रुपये उरता म्हणून. ब्रदर लूक 6:38 आसा 38. ओके ओके. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले, भरत्या मापान दामून आलोवन आनी बरोवन मग तशे मेजून तुमच्या लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आतां सिस्टर सांगली 10तले 7 रुपये दिल्यार 3 रुपये मेळटा म्हणून. म्हळ्यार हे संवसाराचें गणितशास्त्र. बायबल कितें म्हळ्यार 10तले 7 दिल्यार तुका 700 रुपये दिता मेळटा म्हणून. हे कितें तुवें सांगलें म्हळ्यार दोळ्याक साक्ष आदार आसा. म्हळ्यार 3 रुपये दिल्यार म्हाका लॉस जाता, 7 रुपये दुसऱ्यांक दिल्यार म्हाका लॉस जाता म्हणून वय म्हूण म्हाका 3 रुपये उरता. दोळ्याचे साक्ष आदार आसा. पूण बायबलाचें सांगता आसतना बायबल म्हळ्यार हे बायबल मायनली विश्वास स्पिरिच्युअल आत्मीक संगती. सो ते खंयचे फिजिकल एविडेंस आसना. जेजू आज आमकां एक सिस्टम शिकयता कित्याक म्हळ्यार तूं 10तले 7 रुपये दुसऱ्या दिल्यार तुका 700 रुपये उरता म्हणून. बट आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक दिवच्या सड घेवंक आशेता वय मू. आमी खंयच्यात आमकां खंयचे वस्तू लाभ दिवंक कुशीगी घेवंक कुशीगी अशें घेवंक वय मू. जेजू कितें सांगता तुमी दिया आनी तुमकां दितले. जेजू खंय सांगूना तुमी दिया आनी हांव तुमकां दिता म्हणून. जेजू कितें सांगता तुमी दिया आनी तुमकां दितले. जर एक 10 रुपये तूं दिल्यार 10 ते 7 रुपये दिल्यार तुका 700 रुपये मेळटा म्हणून. म्हळ्यार एक 7 जो 7 रुपये आसा पळय तूं दिताय ते एक बी जावन आसा. बी 7 रुपये एक बी हे दुसऱ्यांच्या जिवितांत येत आसतना तुका फाटी 700 रुपये मेळटा. कशें म्हळ्यार बरें मापान दामोवन झेपोवन हालोवन बजोवन बरोवन अमक तशें मापान दितलें म्हणून फाटी. तूं आतां तूं 1 रुपये दिल्यार फाटी तुका 100 रुपये मेळटा. हे जेजूचें सिस्टम सर्गींचें सिस्टम. बट आमी कितें म्हळ्यार दोळे कितें दिसा तेंत आमी पात येता आशिल्ली. बायबलान कितें सांगलां तें पातयना. एक व्यक्ती आतां 10तले 10 रुपयांत 7 रुपये दिता म्हणून सांगतना ताका दोळे दिसता 3 रुपये म्हणून वय मू. सो 3 रुपये म्हाका म्हजे ते आसा म्हणलें देखून तो दिना वय मू. म्हाका लॉस जाता म्हणल्यार इंटेंशनां तूं दिना. बट बायबल कितें सांगता 10तले 7 रुपये दिल्यार तुका 700 रुपये दिता म्हणून मेळटा म्हणून वय मू. ते तूं खंयचे वयर पात येताय? देवाचें उतर सांगता ते पात येताय की वा संवसाराचे तूं पात येताय म्हणून. जर तूं संवसाराचे रितीन पात येताय तर तुमकां संवसाराचे रितीन रिजल्ट मेळटा. जर तूं बायबलाचें उतर आयकून त्या प्रमाणे कार्य करताय म्हळ्यार तुका आज ओंपले बी
राईट टायमार सारके टायमार तुका ते रिटर्न मेळटा आसतना 700 रुपया मेळटा. 700 जावं पुरो, 7,000 पुरो, 7 लाख जावं पुरो, 7 कोटी रुपये जावं पुरो. प्रेज गॉड, हालेलुया. हे बायबलाचें सिस्टम. आतां हांव खंयचें सिस्टम पात येता म्हणल्यार ते हांव खंयचें कशें कार्य करता ताचेर डिपेंड जावन आसा. जर एक हांव 7 रुपये 7 रुपये दिल्यार तुका 700 रुपये मेळटा म्हणून हांव पात येता तर हांव त्या रितीन काम करता. जर हांव पात येता 10 रुपयान 7 रुपये दिल्यार म्हाका 3 रुपये मेळटा, म्हाका 7 रुपये लॉस जाता म्हूण तूं चिंताय तर तूं दिनाय. तूं कितें पात येयलाय तें तूं करताय. वय मू. प्रेज गॉड, हालेलुया. डाऊट आसा तूं? एनी डाऊट सिस्टर? क्लियर. सो फॉर एग्जाम्पल आमच्या इगर्जेंत फादर ऑफ शर्मा दिता कितें म्हळ्यार एंती सिस्टम शिकयता. 10 7 रुपये दिल्यार तुमकां 700 रुपये मेळटा म्हणून. नेक्स्ट मिसाच्या मध्ये तुमकां काणिकाचे काल येता, आयदन येता. आयदनाचो पॉकेट येता 500 रुपये आसा. आतां मोतीक आलोचन येता. आतां 500 रुपये काणीक गेल्यार म्हाका 50 लाख 50,000 मेळटा, 5 लाख वा 50 लाख मेळटा म्हणून मोतीक आलोचन येता. वय मू. पूण सडन जावन सैतान थॉट्स घालता. कालें म्हळ्यार तूं आतां 500 रुपये घाल्यार तूं फाटी येता पेट्रोल कशें घालता, गाडी पेट्रोल कशें घालताय, भुरग्याचे बर्थडे ड्रेस दिजे म्हणून तूं चिंतलाय, तूं कशें दिताय म्हणून. हय मू. सैतान थॉट्स घालता. तेन्ना काणिकाचे 3rd रावंत आसा, 3rd बेंचार. नेक्स्ट सेकंडाक येता. फस्टाक येता आसतना काले जाता म्हणजे आलोचना. हे आलोचना येता आसतना तूं काले पयशे काडटाय की दिताय गे, काडून दिताय की गट्ट दवरताय गे, गट्ट दवरताय. तूं खंयच्या पात्यांनी घालाय. पात्यांनी म्हळ्यार एक संदेश आयकून त्या प्रमाणे तूं काम करचें. आतां तुका एक संदेश मेळ्ळो, सैतानान संदेश घालो कितें, तूं पयशे 500 रुपये तूं दिल्यार त्या काणिका घाल्यार वा ताका दिल्यार तुजे भुरग्याक बर्थडे काले गिफ्ट दिताय. तेन्ना तूं काल करताय वय न्हय म्हणून पॉकेटान तेसन दवरताय. म्हळ्यार संदेश पात्यांनी म्हळ्यार एक संदेश आयकून त्या प्रमाणे काम करचें. आतां तुका 2 संदेश आसा. एक सैतानाचे संदेश आसा ते पयशे दिल्यार तुका लॉस जाता म्हणून, देखून तूं पयशे दिनाय. वय मग एक संदेश आयकून त्या प्रमाणे काम करता. आनीक सिस्टम शिकयता बायबल, तूं पयशे दिल्यार तुका 7 वाटे पाटी मेळटा म्हणून. तूं 7 वाटेनी तुका पाटी मेळटा म्हणून पात्यो न्हू तूं दिताय तर तूं ते उतर आयकलें म्हणून अर्थ. सो तुज्या करण्यावर डिपेंड आसा तूं खंयच्याक पातयलाय खंयच्याक पातयना म्हणून. प्रेज गॉड, हालेलुया. देखून आज मस्त क्रिस्तांवांक कितें म्हळ्यार जर एक आमी सर क्रिस्तांव ते सभे हे सभे नाका, सर क्रिस्तांव आज दुबळी आसात. जर हे सिस्टम आमी फॉलो केल्यार आमचे क्रिस्तांव समोर कोणी दुबळी म्हणल्यार आसचें ना. वय मू. करेक्ट मू. हे देवान हे बस क्रिस्तांव म्हणून आमकां राष्ट्र चेंज करीत हे सिस्टम शिकयल्यार. बट आमी कितें म्हळ्यार मोस्ट ऑफ द टायम कितें म्हळ्यार आमचे दोळे कितें दिसता म्हळ्यार सेन्स ऑर्गन कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी कार्य करता. त्या वरवीं जो कितें देवान दिल्ले सिस्टम आमी फॉलो करनासतना आजुनी आमी दुबळी जावन जिवन आसा. वय मू. प्रेज गॉड. हे आनीक रिती सांगचें तर बे बस पयशे म्हणले पयशे दिया म्हणून सांगल्यार पयशे मात्र न्ही. मोस्ट ऑफ टायम कितें सांगता दिया आनी तुमकां दितले. आमी कितें सिस्टम शिकयता म्हणल्यार पयशे दिया म्हणून. पयशे मात्र न्ही. जर तुका एक देवाचें उतर गोत्त आसा ते दुसऱ्यांक तूं वांटता आसतना तेच पर्सेंटेजान तुका फाटी मेळटा. फॉर एग्जाम्पल तुका देवाचें उतर गोत्ता आनी देवाच्या उतरानुसार तुका मागणें करूंक गोत्ता आसा तर तूं शेजारच्या घरा वचून मागणें करता तर ते एक टायमा एक रितीचे बी जावन आसा. एक व्यक्ती पिडेन कश्टून आसा त्या व्यक्तीक तूं हेल्प करता तर ते एक रितीचे बी जावन आसा. बट मोस्ट ऑफ टायम कितें सांगता आमकां पयशे विशयांत शिकयतात. हे पयशे मात्र न्ही हर एक एरियांत हे घडटा. पळय मग मोस्ट ऑफ द टायम कसं सांगता देवाच्या रास तुमी ओंपा म्हणून सांगता तशें. देवाक गोत्ता कोणा मुखांतर ओंपीचें म्हणून गोत्ता आसा. आमी भीक मागीचें म्हणून ना. जर एक व्यक्ती भीक मागता तर देवाच्या रास बी ओंपा म्हणून तोय भिकारी जो कोणचे देव तो कोणा पातयला पळय तोय भिकारी जावपाक. पळय मग करेक्ट मग. देखून ओंपा दिया तुमकां दितले म्हूण सांगता आसतना पयशे मॅटर येना हर एक संगती जाता. तूं देवाच्या राजांत तूं देवाच्या हाजीरपणांत वेळ करचें जावंक पावला ते ओंपचे बी.
प्रेज गॉड हालेलुया जो कोण जोएल 3:10 सांगता असं बरं जोएल 3:10 3:10 ओके 4:10 आसा ओके ओके कन्नड ಅಂತೂ 3:10 ಆಸ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ 3:10 ಆಸ ಐ ಥಿಂಕ್ ओके 4:10 तुमचे नांगर मोडवणं तलवारी करा होय तुमच्यो कोयत्यो मोडवणं भाले करा अस्कत मुनीस सांगो हांव झुजारी ओके प्रेज गॉड ते कन्नडांत वाको दुसरें ट्रान्सलेट कितें सांगता म्हळ्यार एक वीक पर्सन वीक म्हळ्यार कन्नड कोंकणी कळ्ळें तुका अस्कत मनीस कितें सांगया म्हळ्यार हांव बोळ आसा म्हणून बळवंत आसा म्हणून वय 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 अरे कितें एक व्यक्ती अस्कत कोण आसा तो सांगिचे की हांव बळवंत आसा म्हणून म्हळ्यार हांव स्ट्रॉंग आसा म्हणून इंग्लिशांत सांगता लेट द वीक से आय एम स्ट्रॉंग एक बोलवंत जो पर्सन वीक आसा तो हांव स्ट्रॉंग आसा जे म्हूण सांगचे की बट आमी कितें सांगता सपोज आमकां काम कर पुरो सांगतालो वा पिडे येवन पुरो सांगतालो आमी कितें सांगता देवाडे देवा म्हाका बोल दी देव म्हाका गूण कर म्हाका तांकां ना बट देवाचें उतर कितें सांगता तुका पीड आसा तर हांव पिडेच म्हूण सांगनाका बदलाक हांव बोलायकून सांग एक दुबलो आसा तर हांव दुबलो म्हूण सांगनाका हांव ग्रेस जावन आसा म्हणून एक व्यक्ती शिरापलेले वा त्या हेऱ्यांत आसा तर हांव शिरापलो न्हू बगैर आशिर्वादवंत जाला म्हूण सांगितलें हय मू सो तेंच सिस्टम शिकयता बट देवान कदाच सांगू ना एक वीक पर्सन म्हजे कडेन येवन मागणें कर म्हाका बोळ कर म्हूण सांगू ना बोळ कर म्हूण मागणें कर म्हूण सांगू ना देवान कितें सांगता म्हळ्यार तूं वीक आसाय की हांव स्ट्रॉंग आसा म्हूण सांग हांव दुबलो आसा गी हांव दुबलो आसा गी हांव ग्रेस जाला म्हूण सांग बट मोस्ट ऑफ द टायम कितें सांगता आमचे दोळे कितें दिसता ते पळोवन आमी सांगता हांव हे परिस्थितींत आसा म्हाका आनी तूं स्ट्रॉंग कर वय मू प्रेज गॉड हालेलुया न्ही म्हळ्यार विश्वास म्हळ्यार दोळे दिसना त्या पातयेंचे फस्ट ऑफ ऑल जर हांव दोळ्याक कितें दिसता तेंच पातयता तर तेंच म्हज्या जिवितान घडटा कित्याक म्हळ्यार जिवीत आनी मरण म्हज्या जिबेर आसा जिवीत आनी मरण म्हज्या जिबेर येता मान्यो 18:21 सांगता जिवीत आनी मरण तुजे जिबेर आसा तूं कितें उलयताय तेंच तुज्या जिवितान घडटा एक व्यक्ती हांव वीक आसा म्हाका स्ट्रॉंग कर म्हूण देवाड मागता तर तो समस्या उलयता ज्यो कितें ताणें उसरता तेंच म्हज्या जिवितान घडटा हांव पिडेस आसा देवा हांव पिडेस जावन आसा म्हूण सांगल्यार तूं आनी पिडेरूच आसताय कित्याक जिबेर पावर आसा देखून जेजू सांगता जीव म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जेजू सांगता हांवें उलयलें उतरच जीव आनी आत्मो जावन आसा म्हळ्यार तुजे समस्ये मध्ये देवान ते समस्या कितें परिहार दिला ते उतर म्हणटाय तर इवन तुजे काळोखाचे परिस्थिती जावन पुरो इवन तुजे पिडीचे परिस्थिती जावन पुरो त्या एरियान तुका उजवाड मेळटा फॉर एग्जाम्पल हाका पिडी आसा तर हांव भलायकून तुमकां सांगता आसतना तुजे जिबेर पावर आसा ते पावर तुज्या जिवितान तो ज्यो कितें सांगताय तेंच तुजे कुडीर हाडटा पूण हांव म्हजो न्हवरो पियेता म्हूण सांगून आसल्यार आज 90 घालचो न्हवरो फाल्यां पलटी जावन येता आशिल्लो डबल पिवन येता आशिल्लो कित्याक तुजे जिबेरींत पावर आसा आज मस्त दादले कितें जाता म्हणटा पिवन मेल्ले न्ही आशिल्ली बायलो न्हू मागणें करून मेल्ले देवा म्हज्या न्हवऱ्याक सुटका दी जेजू म्हजो न्हवरो पियेता इले उतर नेगेटीव उतर म्हळ्यार देवाच्या उतराक विरुद्ध जावन उलोवन तो न्हवऱ्यान ऑलमोस्ट मस्त न्हवऱ्यान मेलांत देखून पयलें सांगलें प्रेयर इज डेंजर सांगलें देखून जर तुज्या मागणें सुवार्थाच्या उतरानुसार ना तर ते मागणें तुज्या जिविताक नाश हाडटा प्रेज गॉड हालेलुया सो आतां एक विश्वास भरलेले मागणें करता आसतना आमकां गोत्ता आसा जे आमचे भितर ज्यो कितें हांव मागूंक वयता ते सर संगत म्हजे ते आसा म्हणून वय म्हूण सो पयलेंत हांव सांगलें ज्यो कितें देवान म्हाका दिवचे आसले ते सर जेजू क्रिस्ता मार्फत येदोळूस दिला आनी दिल्ले म्हजो अज्ञात आसा म्हणून
सो एक व्यक्ती मागणी करून वयता आसतना ताका गोत्ता आसा जे म्हज्या आत्म्यांत आसा म्हणून देवान म्हाका दिवंक आनी कांयच ना सर सांगते ताच्या पूत जावन आसा जेजू क्रिस्ता मार्फत दिला म्हणून प्रेज गॉड फॉर एग्जाम्पल एक व्यक्तीच्या बँक अकाउंट आसा तर ते पयशे कितले आसा म्हणून ताका गोत्ता आसता गोत्ता आसल्या उपरांत तो कितें करता चेक घालता वय म्हूण म्हाका इतले अमावंट जाय म्हणून बँक अकाउंटंट वा मॅनेजराक दिता आशिल्ली तशेंच म्हजें एक आत्मीक अकाउंट म्हज्या आत्म्यांत कितें आसा म्हणून गोत्तू नासतना एक व्यक्ती मागणी करता तर ते मागण्याक कसलेंच फोड ना आशिल्लें यूज ना मागणे एक व्यक्तीच्या अकाउंटांत फॉर एग्जाम्पल 50,000 आसा ताका गोत्तू ना तो 1,00,000चे चेक बरोवन 1,00,000 दिता आशिल्लो ओके कितें जाता ताजे अकाउंटाचे 50,000 तो 1,00,000चे चेक बरोवन दिता 1,00,000 कितें जाताचें चेक बाउन्स वय म्हूण चेक बाउन्स जाता तो व्यक्ती एनी टायम अरेस्ट जाता डायरेक्ट पुलिसान ते अरेस्ट जाता आशिल्ली आज डिस्कस करना आयलो हांव ब्रदर आतां सुप्रीम कोर्ट कितें सांगता म्हळ्यार 6 म्हयन्यार चेक बाउन्स केस क्लियर करचें म्हळ्यार इमिडिएटली एक्शन जाता क्रिमिनल केस जाता आशिल्ली वय म्हूण तशेंच आज म्हज्या अकाउंटांत नातिल्ले हांव मागल्यार ते संत करता आशिल्ली फॉर एग्जाम्पल हे व्यक्तीक 1,000 जाला फाटी मागता म्हाका आनीक बायल जाय म्हणून आशिल्लें तें ताच्या अकाउंटांत ना वय म्हूण देव सांगलें कितें 1,00,000 एकंत बायल 1,00,000 न्हवरो तर एक व्यक्ती म्हाका आनीक बायल जाय आनीक न्हवरो जाय म्हणल्यार ताच्या अकाउंटांत ना ज्यो तिले मागणी कितें जाता म्हळ्यार तो ऑटोमॅटिकली सैतानाच्या अंडरा पडटा आशिल्लो वय म्हूण नेगेट प्रेयर प्रेज गॉड देखून म्हज्या अकाउंटांत कितें आसा म्हणून पयले म्हाका गोश्ट कशें हांव पासबूक बँकाक वचून एंट्री करता आसतना वय म्हूण तूं बँकांत आत्ता जाल्यार ओके ATMांत चेक करूंक वता बॅलन्स चेक कितलो आसा करूंक वता वा नेट बँकिंग वचता पूण पयलें कसं आसलें म्हळ्यार तुज्या अकाउंटांत कितले पयशे आसा म्हणून तुजें पासबूक घालता आसतना ताणें एंट्री करता आनी तुका मेळटा इतले अमावंट आसा म्हणून आनी तुका 100% श्युरिटी आसा म्हणून आसा कितें म्हळ्यार तितले अमावंट म्हजे अकाउंटांत आसा म्हणून वय म्हूण एक व्यक्ती अकाउंट बँक अकाउंट आसा पूण चेक पासबूक घालनासतना एंट्री करनासतना गोश्ट जाता कितले अमावंट आसा म्हणून पयलेंच्या काळार आत्ताच्या काळार गोश्ट जाता पासबूक एंट्री करचें म्हूण ना बट पयलेंच्या काळार ना तशेंच आमच्या जिवितांत देवान आमकां एक पासबूक दिला तें पासबूक जावन आसता बायबल हे बायबल वाचनासतना तुमी कितले मागणे करा कितले उपास करा कितले आंगोणे गेला कितले कॅन्डल पेटया तुमच्या जिवितांत कांयच घडना आशिल्लें कसलेच यूज ना मागणे कर्ण लास्टाक मागणे करचें तुमी सोडटात लास्ट म्हजे बरी जाता तुमी देवून तूं नांव सांगून येतात आशिल्लें त्या एका परिस्थितींत येता देखून देवाचें पासबूक म्हळ्यार देवान दिल्लें आमकां पासबूक जावन आसा बायबल हे बायबलांत कितें बरयलां तें हांव समजनासतना तें पातें नासतना तूं कितले मागणे कर बस एक आमच्या बादा नामान बरें कर थोडे बट वर्कआउट जाता देवाचे दयेन वर्कआउट जाता पूण हर एक टायमार ते वर्कआउट जायना वय म्हूण कित्याक म्हळ्यार एक आमच्या दानामरे सांगले वरवीं म्हणजे सर समस्या परिहार जाता तर डेफिनेटली देवान बायबल दिवचें म्हूण नासलें आशिल्लें इवन जेजूय ह्या भुमीक येचें म्हूण नासलें आशिल्लें प्रेज गॉड हालेलुया ब्रदर एफेसियन 1:3 1:3 प्रसिद्ध जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बापो क्रिस्ताचो आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतलो ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरतात प्रेज गॉड सो ते थोडे आत्मीक आशिर्वाद म्हणून आसा की सर आत्मीक आशिर्वाद भरल्यांत आत्मीक देणी देणी नेक्स्ट कंटिन्यू ताचे समोर आमी भाग्यवंत नाही 3 कंटिन्यूअस प्रसिद्ध जावन देव ओके आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बापो क्रिस्ताचो आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतलो
ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात. भरल्यांत आशिर्वादान भरल्यांत सांगला भरतलो म्हणून सांगला भरल्यात. म्हळ्यार ऑलरेडी दिला ब्लेस्ड. पूण आमी कशें मागणें करता देवाचें उतर सांगता देवान आमकां सर आत्मीक आशिर्वाद जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां दिला म्हणून सांगता आशिल्लें. तर आमी कशें मागणें करता दी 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 जेजू म्हाका दी आशिर्वाद दी. म्हजो नवरो बिजनस करना आसा ताका आशिर्वाद दी. म्हजो भुरगीं शिकून आसा ताका आशिर्वाद दी. हर एक सांगता दी दी म्हणून मागणें करता. पूण तेय खाली कितें सांगता सर आत्मीक आशिर्वाद दिला म्हणून सांगता. वय मू सर आत्मीक आशिर्वाद दिल्ले उपरांत फाटीं आमी विसरचें म्हणून आसा गी देवाडे देवाने ऑलरेडी आमकां दिल्ले ते फाटीं दी म्हणून सांगचें. देवाने ऑलरेडी केल्ले फाटीं कर म्हणून सांगचें ते विश्वास न्हय आशिल्ले. ते अविश्वासपण जावन आसा. देवान केन्नाय अविश्वासपणाचे मागणें आयकना. केन्ना तूं अविश्वासपणान मागणें करताय तूं तुजें फ्युचर तूं पाड करताय. देखून सांगचें सर आत्मीक आशिर्वाद दिला. सर आत्मीक आशिर्वाद भलायकी आसा गी आसा गी ना आसा. बरें जॉब आसा गी आसा. बरो नवरो आसा गी. बरें बायल आसा गी. बरें घर आसा गी. बरें बिजनस आसा गी. जाल्यार आमी कितें मागता देवा दी दी दी. देवाक आतां दिवंक कांयच ना. मस्तो मोलादीक जावन आसा ताचे एकल्याच पुताक तो दिला आशिल्ली पळय मू. ताचे मुखांतर आमकां सर संगती दिला. जाल्यार आमी कितें म्हणटा म्हळ्यार आमच्या मागण्यांत जावं पुरो इगर्जींत पर्सनल प्रेयर ऑफ फॅमिली प्रेयरांत मागता देवा हाका गूण कर. देवा हाका आशिर्वाद कर. देवा हे व्यक्तीचें मन परिवर्तन कर. देवाचें काम कांय ना. जेजू कितें दीज आसलें सर दिवन आतां बापा ओट्ट वचून वयर वचून रेस्ट करना आसा. न्हिदेंत आसलें कोण आमी डिस्टर्ब करता गी ना पळय मू. ऑलरेडी जेजू कितें करचें आसलें सर करून दवरला. ते संत आज म्हज्या जिवितांत कसले समस्या आयला ते समस्या येवचे पयलेंत देवाक गोत्ता हे समस्या येता म्हणून. देखून तो पयलेंत ताच्या पुताक धाडन ताका पर्याय म्हळ्यार सोल्युशन ताचे कुशमरण मार्फत करून दिला. देखून देवाचें उतर सांगता सर आत्मीक आशिर्वाद आमकां दिला. पळय मग एक व्यक्तीच्या 5 लाख अकाउंटान 5 लाख आसा गोत्तावचें कशें पासबुक एंट्री करता आसतना वय मग ते संत आज म्हाका एक देवान पासबुक दिला ते बायबल म्हणले पासबुक हांव एंट्री करचें. कशें एंट्री करचें उक्तें करून उलयचें. तेन्ना म्हाका गोश्ट जाता एफेसियन 1:3 सांगता देवान म्हाका सर आत्मीक आशिर्वाद दिला. दिल्या उपरांत म्हजें काम कितें म्हळ्यार दी दी म्हणून मागचें न्ही. त्या उतरानुसार म्हजें मायंड रिन्यूवल करचें. म्हणजे मायंड परिवर्तन करणं हे घडीतान हांव कितें मागचें म्हळ्यार हेर गरजेचो म्हाका आशिर्वाद केल्ल्या खातीर. हेर गरजेचो म्हाका भलायकी दिल्ल्या खातीर. हेर गरजेचो म्हज्या भुरग्यांक बरें वाड दाखयल्या खातीर. हे जावन आसा विश्वासाचें मागणें. आमी सांगता विश्वासाचें मागणें पूण चडवत आमी करचें मागणें अविश्वासपणाचें अनबिलीफ मागणें जावन आसा. प्रेज गॉड हालेलुया. सो कोणाला बरो मोबायल आसा पुराडे आसा बायबल उलयना बायबल ना बट मोबायल आसा वय मू वय. सो ह्या मोबायल हांगा ह्या रुमार सिग्नल आसा गी मोबायल नेटवर्क दिसता गी आसा दिसता गी दिसना वय मू. बट ऑफकोर्स मोबायल उक्ती करता आसतना ते लायन्स दिसता वय मू. ते संत देवान आमकां कितें दीज आसलें ते सर आत्मीक आशिर्वाद जावन आसा. आत्मीक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल केन्नाय दोळे दिसना. सर आत्मीक आशिर्वाद दिला ते आमचे दोळे दिसना वय मू. सो दोळ्याक दिसनातले खंयचे कारणा खातीर आमकां आपडूंक जायना. आमचे सेन्स ऑर्गन ते फील करूंक जायना वय मू. नेटवर्क आसा आप टच करूंक जाता गी ना. सर आत्मीक आशिर्वाद दिला टच करूंक जाता गी कित्याक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल आत्मीक खंयचेय दिसना बट नॅचरल थिंग्स दिसता. फॉर एग्जाम्पल कॅमेरा मोबायल फॅन लायट हे दिसता. बट देवान दिल्ले सर आत्मीक आशिर्वाद. सो आत्मीक आशिर्वाद आज म्हज्या आत्म्यांत आसा. सरकार ना म्हजे भितरच आसा म्हज्या आत्म्यांत आसा. हे आमकां दोळे दिसना वय मू. फॉर एग्जाम्पल एक बायल आनी ददलो फंक्शनाक भायर सरतात वय मू. आतां लिफ्टीक कोण सर घालचें
जन्स न्ही होय हां जन्स न्ही गे ओके आतां बाय मनीस येता लिफ्टीक घालता लिफ्टीक घालून खंय अर्जंटार येता हजबंड सांगता तुजें लिफ्ट करेक्ट रावना ती फाटी येता येवन मिररार पळयता मिररांत वय करेक्ट लिफ्टीक इल्लें घाल्लें इल्लें चड जाला कसं चड जाला गुर्तना बट इल्लें चड जाला तिणें कालें करता इमिडिएटली सामा करता वय मू ती फाटी येता कित्याक म्हळ्यार आरसो कित्याक आसा म्हळ्यार हांव कशें दिसता तें दाखयता हांव कशें फॉर एग्जाम्पल आमी बॉयज ट्रीम केलें करेक्ट आसा गे शेविंग केलें करेक्ट आसा म्हूण दाखयता एक्झॅक्टली म्हूण वय मू त्या अनुसारान काम करता सो फॉर एग्जाम्पल आतां बायल लिफ्टीक चड जालें म्हळ्यार टिश्यू पेपर घे वस्तू हाडून क्लीन करता करेक्ट करता आनी वेता तशेंच आमकां बायबल जावन आसा एक स्पिरिच्युअल मिरर आत्मीक अर्सो जावन आसा बायबल तुजें आत्मंत कितें आसा तें सर तें बायबल दाखयता केन्ना हे बायबलांत जाल्लें कितें पुरा म्हळ्यार बायबलांत कितें बरयलां त्या अनुसार हांव पातयेवन म्हजें मायंड रिन्यूवल करून केन्ना उलयता तेन्ना म्हज्या जिवितांत बदलाव हाडटा कित्याक देवाचे उतर अनुसार तूं मेटां काडटा आसतना तूं देवा ओट्टूक मेटां काडनासय पळय मू देवा ओट्टू मेटां काडटा आसतना तुज्या मुखार कितलो दोंगर आसा म्हणून म्हळ्यार पिडे शिडे आसूं पळो दुबळी काय आसूं पळो दादले बायले मदें झगडे जावन पळो हें पुरा क्लियर जाता कित्याक देवूस उतर जावन आसा आनी त्या उतरा सांगता तूं मेटां काडटा आसतना सर समस्ये संपूर्ण सुटका मेळटा प्रेज गॉड हालेलुया सो सिंपल क्वेश्चन इज जाता मनशाक कितल्या रितीन डिवायड केला भाग केला करेक्ट मू डिवायड कितले डिवायड केला आं भाग कितले भाग केला एक मनशाक 3 ओके दुसऱ्यानी हां 3 सांगल्या पण सांगितले कशें म्हणून सिस्टर 3 माय ओके एक वयर पोटाच्या वयर एक पार्ट सेकेल 3 वय मू हां मागीर अशें जर एक व्यक्तीक फॉर एग्जाम्पल एक भुरगो 10th शिकता तो व्यक्ती भुरगो SLCचे एग्जाम पास जायचे तर PUCचे टेक्स्ट बुक वाचल्यार पास जाता गे जायना बिलकुल जायना मू तशेंच देवान आमकां ही सर्गीतान एक टेक्स्ट बुक दिला तें जावन आसा बायबल आमच्या जिवितांत येवचे समस्येक पर्याय त्या टेक्स्ट बुकार आसा जर हांव ते टेक्स्ट बुक वाचिना तर म्हज्या जिवितांत येवचे कसले समस्येक पर्याय म्हळ्यार ते समस्या भायर येवंक म्हाका साध्य जायना जशें एक भुरगें ताचे SLC एग्जामाक 10thचे टेक्स्ट बुक वाचल्यार मात्र वा ताका संबंद जाल्ले गायड ओल्ड क्वेश्चन पेपर कळ्ळें रेफर केल्यार ते पास जाता 9th वा PUCचे टेक्स्ट बुक वाचल्यार बिलकुल पास जायना तशेंच आमकां दिल्लें टेक्स्ट बुक जावन आसा बायबल हांव तूं कितें बरयलां त्या अनुसार हांव कामां करता आसतना म्हज्या जिवितांत बदलाव मेळटा ओके फॉर एग्जाम्पल एक भुरगें 10thचे एग्जाम बरोवंक येता तशें आवय मस्त इगर्जेंत काम करची आवय सांगता पाद्राबा म्हजो भुरगो एग्जामाक SLC एग्जाम बरोवंक वता देखून तुमी मागणी करा म्हणून आवय सांगता हांव आंगवणे घालता एग्जाम पास जावंक म्हणून पूण तो भुरगो एग्जामाक वचना पास जाता गे हां पाद्राबू मागणी केला आवय कॅन्डल पेटयता म्हणून सांगला तर पास जायना गे कित्याक बरयचें पळय बरयचें जाल्यार खालें करीचें तें शिकायचें पळय मू तशेंच आमच्या जिवितांत आमी बायबल वाचनासतना कितले मागणी करून दी कितले उपास करून दी आनी आंगवणे घालून दी बा पवित्र जाग्यार वचून दी कांयच आमचे समस्या पर्याय जायना इवन जावं पुरो देवाचे दयेन ते परमनेंट न्ही वय आतां फॉर एग्जाम्पल थोडे फावटी इवन धर्मशास्त्रानुसार कोण मागणी करता पळय देवा म्हाका दी थोडे फावटी अद्भुत जाता अशें पूण हर एक फावटी जाता म्हूण गॅरंटी ना देखून देवान दिलें आमकां टेक्स्ट बूक जावन आसा बायबल त्या अनुसार कितें तें बरयलें नवे सोडल्यांत फॉर एग्जाम्पल 1 Peter 2:24 सांगता जेजूच्या गायान तुमी गूण जाल्यांत म्हणून
जेजू तुमकां गूण करता म्हणून सांगना, जेजूच्या गायन तुमी गूण जाला, ऑलरेडी यू आर हील्ड बाय द वुंड्स ऑफ जीसस क्रायस्ट सांगता अशें. म्हजें मागणें कितें आसाचें, त्या मागण्या अनुसार आसाचें, ते उतरा अनुसार म्हजें मायंड रिन्यूवल करना. वय जेजू म्हाका गूण करना, ऑलरेडी हांवें गूण केला म्हणून म्हजें मोत चेंज करना. केन्ना तूं जोरान सांगताय, उतर सांगताय, ते घडी तुजें भलायकी तुका मेळटा. वय मू प्रेज गॉड, हालेलुया. देखो न्हू, आतां तुमी सांगले तो भुरगो वाचना म्हणून, वय मू तशेंच आमचे बायबलांत आसचे उतर वाचनासतना, ते समजून कळनासतना, ते पाते नासतना आमच्या जिवितांत कांयच घडना. फॉर एग्जाम्पल ब्रदराचे फाटल्यान जागो आसा मू, फाटल्यान जागो आसा, ओके, वय ते जागो आसा. तो एक प्लॅनिंग करता कितें म्हळ्यार एक गार्डन करया म्हणून. गार्डन करता आनी सो पाद्रा आपयता ब्लेसिंग करूंक, आनी आमचे ब्रदर्स आनी येतात, रॉक ब्रदर येता, मागणें करता, आनी तो एक आयडिया करता. ते गार्डनांत कितें फुलां जाता ते आमी वचून खंयचे चेडवांक कितें दिवंक ना, कोणाक ना, जेजूक मात्र म्हणून आल्तारीक मात्र, इगर्जे आल्तारीक मात्र म्हणून ते एक आंगवणे घालता. तो हांगा जाल्यार ते घालचे म्हणून. हां, पुरा काम जाता, पुरा आमी काम केलें, फादरा येवन ब्लेसिंग केलो, हॉली वॉटर गेलो, आमी मागणें केलें. आनी सो हर एक दिसा तो ताका उदक सोडटा आनी म्हयन्याक एटी काले घालता, गोबर घालता वा हीट घालता. एक्चुअली एक फुलाचें झाड, ते फुलां जड जावन एक वाडी जम म्हळ्यार फूल दी जमतो 3 तान 6 म्हयने हान घेता. पळय की हान घेता की म्हाका गोत्तू ना एक्झॅक्टली. ओके, 3 तान 6 म्हयने हान घेता. पूण 6 म्हयनो जाल्यार ते गार्डनांत जडूंत किरलो ना, फुलांय येवना. कितें जावं पुरो? तो हीट घाला, गोबर घाला, गार्डन बरें लेवल केला, पूण एक विसरला तो. कितें म्हळ्यार तो बी घालूं ना, फुलाचे बी घालूं ना, उदक घालता, गोबर घालता, हरे करता. इवन फादरा येवन हर एक हप्ते येवन फादरा मागणें करना आसा, हर एक म्हयनो आमी येवन मागणें करना आसा, पूण तो बी घालूं ना फुलाचे. तर ते फूल दिता गी ना मू. तशेंच आमच्या जिवितांत मार्क 4:14 सांगता, देवाचें उतर एक बी जावन आसा. हे बी तुज्या काळीज म्हणल्यार गाद्यान घालना, त्या बियाच्या अनुसार तुजें मायंड रिन्यूवल करना, केन्ना थंय उसारताय, ते जोखे बी घाला पळय ते फळ दिता म्हणून. कशें जालें? क्लियर ना ब्रदर? म्हळ्यार देवाचें उतर एक बी, ते बी घेवन हांव म्हजे काळीज म्हणल्यार गाद्यांत वा गार्डनांत घालूंक आसा पयलें. जो कितें तुका समस्या आसा, एक पिडा आसा, त्या पिड्याक संबंद जाल्ले नवो सोल्ल्यांत कितें बरयलां तें उतर घेवन ते तुजे काळीज म्हणल्यार गाद्यांक ओंपूंक आसा, आनी ओंपून तुजें मन चेंज करूंक आसा. फॉर एग्जाम्पल पिड्याक एक उतर आसा 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायेन हांव गूण जाला म्हणून. ते उतर घेवन हांव म्हज्या काळजांत घालूंक आसा आनी म्हजें मोत नाविकृत करन हांव उलोवंक आसा. जेजू तुज्या गायेन हांव गूण जाला. आनी हर एक दिसा हर एक घडी हांव करचें मागणें जावन आसा. हांवें घालचें ताका त्या बियाक घालचें उदक आनी सरे वा हीट जावन आसा. केन्ना हे हीट म्हळ्यार उदक आनी हीट घालता आसतना रूख बरें स्पीड जावन ग्रोथ जाता आनी एक रायट टायमार फळ मेळटा. तशेंच तूं हर एक दिसा तें उतर म्हळ्यार जेजू तुजे गायन गूण केल्या अर्घ म्हणून मागणें करता आसतना जो कितें तूं बी घालें तें रायट टायमांत स्पीड जावन फळ दिता. प्रेज गॉड, हालेलुया. देखो न्हू 1 Thessalonians 5:23 सांगता, ब्रदर काटान दी 1 Thessalonians 5:23. समाधान देता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करो. सोमे जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले असो. प्रेज गॉड. सो वडील हांव क्वेश्चन विचारलें, मनशाक कितें पार्ट्सान भाग केला म्हणून, वय मग डिवायड केला म्हणून.
सो पयले ब्रदर पयलो स्पिरीट आत्मो रॉंग आसा प्राण न्ही पयलो आत्मो नेक्स्ट प्राण म्हळ्यार मायंड नेक्स्ट बॉडी जो कितें पळोवन आसा बॉडी सो जो कितें तुमी म्हाका पळोवन आसात हे निज व्यक्ती न्ही एक्चुअली हे निज व्यक्ती न्ही निज व्यक्ती जावन आसा आत्मो दिसना म्हजे भितर आसा पळय मग सो निज व्यक्ती आत्मो जावन आसा तुमी म्हाका पळोवन सांगूंक पुरो ब्रदर ब्रदर म्हजे खातीर मागणें करा ब्रदरचो नंबर दिया पूण ब्रदर म्हण कोणाक आपयतात म्हजे कुडीक आनी एक रिती सांगचें तर रोशन म्हणलो आत्मो मौन घेवन घर म्हणल्यार खरें घर म्हणल्यार कुडींत आसा हे म्हजें कूड आसा पळय एक घरा भितर एक व्यक्ती आसा तो जावन आसा रोशन समजलें सर क्लियर सो आतां फॉर एग्जाम्पल थोडे वर्सां मागीर मस्त वर्स जालां आत्तां न्ही मस्त वर्सां मागीर तुमकां एक फोन कॉल येता तुमच्या घरा मागणें केल्लो व्यक्ती रोशन म्हणलो ब्रदर सरला म्हणून ओके सिरियस न्ही कॉमेडी सो 3:30 वराक इगर्जेंत मीस आसा म्हणून ओके 3:30 वराक इगर्जे मीस आसा म्हणून तुमी एक्झॅक्टली 3:30 वराक मिसाक येतात पूण तेय लोकांनी आसात पूण हांव आसना हांव खंयच्यान येता बायक बुलेटार येता की आं पेट ने मोरनाचे पेट वय आं तांत घाललें हाडटात तुमचे मुखार दवरतात म्हाका पळोवन तुमी कितें सांगतात सपोज येतना लेट जालें ब्रदर प्रवीण आसा ब्रदर प्रवीण विचारता कितें रोशन आयलो म्हूण सांगतात की रोशनाचे मोडे येवं ना म्हूण सांगतात की मोर न्हू रोशनाचे मोर आयले म्हूण सांगता किंवा मोर येवं ना म्हूण सांगतात मोर येवं ना म्हणून म्हळ्यार रोशन म्हणलें नांव हे कुडीक न्ही आशिल्लें म्हज्या आत्म्याक समजलें मू सो रियल पर्सन हे कूड न्ही तुमी जो कितें पळोवन आसात पळय ह्यो व्यक्ती न्ही भितर आसो व्यक्ती जावन आसा आत्मो तो जावन आसा रियल पर्सन ताका नांव रोशन म्हणून गोवन तुमचे जो तुमकां नांव दिलां पळय प्रवीण जावं पुरो आल्वीन जावं पुरो विनीत जावं पुरो हे सर तुमच्या भितर आसा व्यक्तीक दिल्ले केन्ना तो व्यक्ती भायर येता तो आत्मो भायर येता ते कंडिशनां सांगता डेड मोरन समजलें मू फॉर एग्जाम्पल ब्रदर आतां हांगा आसा ताज्या फ्रेंड एकलो कोण गे अमेरिकांत आसा तो अमेरिका येता आसतना एक घर फुल्ल लॉक करून येता बीग घालून एक बीग आसले कडेन 2-3 बीग घालून येता अशें 3-4 वर्सां मागीर फाटी येता आसतना घर कसं आसता आसलें बरींत आसता की हां कशें आसता गोंटेर आसतात सुकणें आसा पळय पारबे आसा पळय कावळे आसा पळय पळय मू म्हळ्यार एक रितीचे भूत बांगड बरें दिसता वय मू तशेंच हे रोशन म्हणल्यार व्यक्ती हे कुडींत आसचे मुसर हे घराक सोबाय केन्ना हे आत्मो भायर येता ते कंडिशनां सांगता आमी मोरण कसलें आतां देवान ज्यो कितें दिवंक आसलें म्हाका ते सर दिल्ले म्हज्या आत्म्यांत आसा सर म्हजे आत्म्यांत आसा पूण आत्म्यांत आशिल्ले भायर कशें काडीचें म्हणून म्हाका गुर्तू नासतना आजुनी हांव देवा कडेन भीक मागून आसा देवा म्हाका गूण कर देवा म्हाका तें दी देवा म्हाका हें दी म्हणून जशें हांव ATM कडेन येता ATM पयशे ड्रॉ करून घेता आसतना ATM कार्ड घाल्ल्या तक्षण पयशे मेळटा की ना मू ते पीन घालूंक आसा पासवर्ड घालूंक आसा अमावंट घालूंक आसा अकाउंट विचारता सेविंग करंट विचारता बॅलन्स एन्क्वायरी विथड्रॉल विचारता एक सिस्टम आसा वय मू तशेंच म्हज्या आत्म्यांत आसच्या दो भलायकी आत्म्यांत आसच्या बरें काम आत्म्यांत आसच्या बरें काम आत्म्यांत आसच्या ग्रेसकाय भायर हाडी जेतर एक सिस्टम आसा त्या सिस्टमानुसार तूं केल्यार मात्र जाता म्हळ्यार आतां ऑलरेडी देवान सर दिल्ले म्हज्या आत्म्यांत आसा सो आत्म्यांत आशिल्ले भायर काडीचे फॉर एग्जाम्पल तुमी वॉशरूम गेल्ले वॉशरूम येता आसतना टॅप आसा वय मू टॅप ऑन करता आसतना उदक येता की येता उदक आसल्यार येता वय मू
सिंटॅक्सांत वा टँकांत उदक आसल्यार ओपन केल्यार उदक येता वय मग सपोज तुमी स्लो इल्लें गुंडयलें उदक कितलें येता इल्लें येता वय मग उदक बकेटान उदक भरोवन की टायम काडून येता जर तुमी टॅप फुल्ल गुंडयल्यार स्पीड येता बकेटी एग्गीमुख जाता तशेंच देवान दिल्ले सर आत्मीक आशिर्वाद आज म्हजे सिंटॅक्स म्हणल्यार आत्म्यांत आसा भितर हे कित्याक डायरेक्ट येना म्हणल्यार फॉर एग्जाम्पल सिंटॅक्साक उदक आसा डायरेक्ट कित्याक तुमच्या बकेटाक पडना सिंटॅक्सान थंय उदक डायरेक्ट कित्याक तुमी गेल्ल्या तक्षण बकेटाक पडना मदें एक गेट वॉल आसा म्हळ्यार टॅप आसा टॅप गुंडयल्यार मात्र येता वय मग तशेंच जो कितें देवान दिल्ले भलायकी आशिर्वाद सर तुज्या आत्म्यांत आसा ते भायर येजे तर मदें एक गेट वॉल आसा आमच्यांत खंयचें म्हळ्यार आत्मो हे आत्मो तूं कितले देवाच्या उतरानुसार टर्न करताय कितले देवाच्या अनुसार तूं नवीकृत करताय तितले तुज्या आत्म्यांत आसल्या भलायकी कुडीक येता वा जिवितांत पळोवंक दिसता प्रेज गॉड हालेलुया सो आज कितें जाता म्हळ्यार मोस्ट ऑफ द टायम म्हजें मौन इवन आत्म्यांत देवान सर दिला रे म्हजें मौन तो कसो आसा म्हळ्यार कुडींत जावन चिंत दाखयता म्हजें मायंड आसा पळय कुडी वयर फोकस जाला डॉक्टर रिपोर्ट म्हाका भलायक समाना कलर चॉकलेट म्हळ्यार मेडिसीन खावंक आसा म्हणजे नेक्स्ट म्हयनो सर्जरी आसा ಎಂತ ಆಲೋಚನೆ ಕೆಲ್ಲವರಿ मुझे माइंड मुझे कुडी वयर आसा ते सावन ते गेट वॉल कुडी ते तीन आसले वरवे आत्म्यांत आसले येवंक जायना केन्ना तुजे आत्मो देवाचे उतरानुसार नवीकृत करताय तेन्ना तुजे आत्म्यांत आसले मोदी तावन येवन कुडीक येता प्रेज गॉड हालेलुया सो वन कोण जर पीडीएस आसा न्ही पाड दुखू पेंकर दुखू हेल्थ इश्यू ना कांयच ना प्रेज गॉड देखो न्हू 1 Peter 2:24 सांगता जेजूच्या गायेन तूं गूण जालाय म्हणून जो कोण पीडीएस आसता पळय तांकां पयलीं आमी शिकयचें कितें म्हळ्यार तूं जेजूच्या गायन गूण जालाय देव तुका गूण करना तूं मागणें कर उपास कर आनी कितें कर देव तुका गूण करना कित्याक तुका गूण करचे खातीर जेजून देवान जेजूक धाडन तुजे जाग्यार तुजे पातका खातीर तुजे शिराप खातीर थानेचे कुडीर गाय केला जेजूचे कुर्सार कसो आसा सोबीत आसा गी क्रीम पावडर घालून सोबीत आसा गी कुर्सार मारता आसतना देवाचें उतर सांगता मनशाचें रूपून तूं नासलेलें म्हणून म्हळ्यार त्या रितीन आसा आनीक रिती सांगता तर ताच्या कुडीन कितले पळय आडा आसले पळय ते सर भायर आयिल्ले की कावंट करीत आसले की एक प्रगा आड म्हणून त्या रिती विद्रूप जावन आसले कित्याक गोते म्हज्या पातका खातीर म्हज्या शिराप खातीर आज हांव पिडेर आसूं नजो हांव आज दुबळो जावन आसूं नजो हांव आज आनी काय रिनार आसूं नजो म्हणल्या खातीर ताणें हुस्सार ते म्हजे कश्ट वोवन ताचे ते आसचे भलायकी ताचे ते आसचे आशिर्वाद ताचे ते आनी काय ग्रेस काय म्हाका दिला फॉर एग्जाम्पल हे मोबायल ब्रदराचे ओके हांव म्हज्या माथ्यार मोबायल न्ही एक क्विंटलचे तांदूळ गोणी म्हजे मोती हांगा मांड्यार दवरला 1 क्विंटलचे तांदूळ हांव घेवन हांव सोडून येता म्हाका हळू आसा की जड आसा गे 1 क्विंटलचे जड आसा हेंत तांदूळ ताका दिता तेन्ना म्हाका हळू आसता की हळू जावन आसा की माते जडच आसता हळू जाता वय मग तशेंच म्हज्या पाताक म्हजे पिडे शिडा म्हजे दुबळे काय म्हजे हांवें वोवन आसलो ते काडन देवान जेजूक दिला समजलें जेजूक दिला आनी जेजू तेन्ना हांव कितें जालें म्हजे ते पिड्या येता आसतना जेजू कुर्सार म्हजे खातीर तूं मेला मू म्हजे पिडे ताणें वयला मू तेन्ना म्हजे ते आसता पिडे ताचे ते आसतना हांव कितें जाला आं वय आतां म्हजे आसता पिडे ताका ते वयता आसतना हांव कितें कशें आसा बळेक म्हणतो आसा म्हजे ते आसता दुबळी काय जेजू वयतना म्हाका म्हजे ते दुबळी काय आसा की येता ना हांव ग्रेस जाला म्हजे ते आसता शिराप जेजू वयता आसतना जेजू ते आसता आशिर्वाद म्हाका मेळटा मेळ्ळा आतां मेळटा न्ही मेळ्ळ जाला समजलें मू तशेंच
जेजू ताच्या घायेन आमकां आतां गूण केला. दोळे दिसता फार दूख आसा. डॉक्टर सांगला नेक्स्ट म्हयने ऑपरेशन करीचें म्हणून. कोण व्यक्ती सांगला ते फाटीचे काय सांगतात उदक काडीचें म्हणून. फाटीचे उदक काडटात मग ऐकला मग उदक काडटात उदक काडीचें म्हणून सांगला. कोण व्यक्ती फाटीचे उदक काडले पर्यंत मागीर ताका उठोवंक जावना ते न्हिदूनच आसा खंय म्हळ्यार मस्त आलोचन येता. पूण जेजू सांगता कितें म्हळ्यार हे सर समाजसेक पारयार ऑलरेडी हांव म्हज्या कुस्सा मरिफात तुमकां फोव केला. आतां फोव करून सांगता जेजूच्या घायेन तुमी गूण जाल्यात. ते उत्तर काणगोवन त्या उतरानुसार तुजें मायंड रिन्यूअल करचें. कितें जेजू म्हजे खातीर तूं कुर्सार मेलें. ते पिंतूर तुजे मोती काडीचे. जेजू कुर्सार वळून सफरींग जावन आसा ते मोती काडीचे. आनी तूं सांगाचें आतां जेजू सफर जाला म्हणल्या उपरांत म्हजे खातीर तो सफर जाला म्हणल्या उपरांत म्हाका म्हजें तें पिडना. हांव आतां उठोवन चलोन आसा. हांव म्हज्या गार्डनांत म्हज्या बिझनेस म्हजें काम करन आसा. ते पिंतूर मोती काडीचे आनी सांगचें जेजू तुजे गायन म्हाका गूण केल्या खातीर गा. केन्ना तूं घडी सांगून आसताय तेन्ना तुजें अतमंत आसता तें भलायकी तुजें मोन नावीकृत करता आसतना तूं मोतीचे गेट वॉल गुंडयत आसतना ते भलायकी मोतीतान तुजे कुडीक येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो खंयची डावट आसा की ब्रदर्स? डावट ब्रदर्स? ना सिस्टर? नो एक दोन सिस्टर सिस्टर आसा क्लियर जालें. तर आतां जेजू तुमकां गूण करता की गूण करीचे गे आं ब्रदर? गूण कर्ण जाला. माय गूण कर्ण जाला. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. क्लास सक्सेसफूल जाला आशिल्लो. प्रेज गॉड. हर ग बापा तुजे कृपे खातीर तुजे दये खातीर बापा तुजे कृपेन हांगा येवन तुजे सुवार्ता परगोडचे हे भाग तूं फावो केल्ल्या खातीर अर्गा पाठयता. तुजे उतर सांगता सत जन जया आनी सत तुमकां सुटका दितले. हे सताचे उतरां मारिफात हे दोमोसर सैतानान आमचे मोतीर आलोचन आण दवरले की जेजू वा देव तांकां गूण करतलो म्हणून. पूण आज सुद्दां तुजे स्वताचें उतर तांकां तूं शिकयलें. कितें म्हळ्यार देव जावं जेजू जावं तांकां गूण करना बद्दाक ऑलरेडी ताच्या जेजूच्या गायन ताणें गूण जाल्या म्हणून. हे सत ताणें मानून घेतलांत आनी हे सत ताणें मानून घेतले वरवीं तांचो जिवितांत ज्यो कितें सैतान पोटी हाडलो ते पोटीचे पासांतले तुजे उतर्स तांकां सुटका दिल्ल्या खातीर हरगा पाठयता. सोडवंदराच्या नांवान शोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें मागला सर एगडीस घेतला आनी आमी ज्यो कितें घेतला ते आमी हेरांतय वांटता म्हूण विश्वासून मागता मोगाळ आमच्या बापा लागीं. आमेन आमेन आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया.